स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुकाम मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो नोव्हेंबरची 14 तारीख शुक्रार 2020 आणि 5 दिसपट्या मिसाची वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सर कार्मेलीत संत भक्तांचे फेस्त संभ्रमता तशेंच चिल्ड्रन्स डे आचरण करता. पहिले वर्सा जनवायच्या पुस्तकांतले अध्याय 13 ओळ 1 ते 9. देवाची ओळख नसलेली सौर मनशा पिशी दिसतात त्या बऱ्या वस्तू उदेशी जो असा ताची ओळख करून घेऊन ती सकली नान. घडलेल्या वस्तूंक चीत दिवन घडणाराक ती वळखोंक नान. उजो वारे वा जळजळीत वारे, नेकेत्रां मंडळ, उदकाचो लोट वा आकाशाचे दिवे ही सगळी संसार चलोवपी देव म्हूण ती समजली. या वस्तूंच्या सोबायेक बुलोवन तांणी ह्यो देव म्हूण लेखल्यो जाल्यार तांचो धनी तांचे प्रात श्रेष्ठ म्हणून तांणी समजून घेवंक जाय असलें. कित्याक सोबायेच्या मूळ घडणारान त्यो रचल्यो. तांची पदवी आनी तांचें बळ तांकां विस्मीत करूं पावली जाल्यार त्यो केल्यात तो तांचे प्रात चड पदवेदार म्हूण तांणी समजून घेवंक जाय असलें. कित्याक रचनांच्या वटपणां आनी सोबाये वरवीं दुबाव करून तांच्या रचणाराक आमी वळखोंक पावता. तरी या मनशाचो गुन्यांव व्हड न्हय. कित्याक देवाक सोदतना आनी तो मेळचे खातीर अत्रेकतना ती वाट चुकोवन गेली जावयेत. ताणें केल्ल्या वस्तू मदें रावून तांचो ठाव घेतना तांचे भायले रूप पळोवन ती बोलतात. कित्याक दिसत्यो वस्तू सोबीत आसात तरी तांकां गुन्यांव ना म्हणून सांगूंक जायना. कित्याक संवसाराचो ठाव घेवंक तांकां इतली जन्माय आसा जाल्यार ताच्या धनयाक हाचे प्रास वेगी सोदून काडूंक तांच्यान कित्याक जालें ना. देवाचे उतार हे. देवाचे ओड उपकार. श्लोक. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. मोळप ताच्या हातांचो वावर परगडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही संगत सांगत आसा. एक रात दुसऱ्या राती ही खबर कळयत आसा. श्लोक. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. शब्द ना, उतार ना, तांच्या ताळ्याचो आवाज आयकोंक येना. तरी तांचो ताळो पृथ्वीचे शेकान शेक घासता. तांचो संदेश संवसाराच्या पंतान पंताक पावता. श्लोक. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. उद्गार. हालेलुया हालेलुया. दृढ रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा, कित्याक तुमची सडवण लागीं पावल्या. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 17 ओळ 20 आनी 26. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जशें नोयेच्या काळार घडले तशें मनशापूत येवच्या काळारय घडतले. नोये तारवान बेसो दीस पर्यंत लोक खावन पिवन आसलो, लग्न करून घेतलो आनी दितलो, आनी बुर्तुगोल आयलो आनी सगळी नास जाली. तशेंच घडलें लोताच्याय काळार. लोक खावन पिवन वेपार करून शेतां लावन आनी घरां बांदून सासलो. पूण लोत सोदोमातावन भायर सरून गेल्ल्या दिसास मळबार तावन उज्याचो आनी गंधकाचो पावस वतलो आनी सगळी नास जाली. ह्याच परी घडतले मनशापूत प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा. त्या दिसा घराच्या पाक्यार आसा तो घरा भितर आसलेले आपले बोदीक काडूंक म्हणून सकला देवाना जावं. तशेंच शेतांत आसा तोय आपल्या घरा पाटी वसना जावं. लोताच्या स्त्रियेक कितें घडलें तें उगडास करा. जो कोण आपलो जीव वाचोंक सोदता तो आपलो जीव होगडायतलो, आनी जो कोण तो होगडायता तो शाबीत उरयतलो. हांव तुमकां सांगता, ते राती एकच हांतुळणार दोग न्हिदोन आसतले, पूण दोगां मदल्या एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडतले. खंय सोमया म्हणून शिसांनी ताका विचारलें. जेजून तांकां म्हळें, जंय मोडें पडलां थंय गीद जमो जातले. देवाचे उतार हे. वखणी तुका क्रिस्ता.